Namo Namo Jesu Christa Undyaru Paripunascha Namo Namo Sudbundara Sakramentam Karakcha Sagi Sodiutu Amkamelo Ravlai Deupoli Pontuve Udia Cheru Getna Udia Vainariu Tu Amchekan Sata Amcha Mogan Boron Tuka Sampitai Namo Namo Jesu Christa Undyaru Paripunascha Namo Namo Sudbundara Sakramentam Karakcha Jinye Jesu Duk Tuka Sangong Ai lao Jinye che suk duk Jinye che suk duk Tuka sangong ai lao Tu che ton bu swon A siêu hangarao lia Tu che ton bu swon A siêu hangarao lia Ye Jesu ye amka melong tu ye Jesu ye amka melong tu तुझे गुरपेचे देन्या मंडरगे तुझे गुरपेचे देन्या मंडरगे नमो नमो Jesu Christa Undyaru Paripunascha Namo Namo Sudbundara Sakramentam Karakcha Băi mă găcea baba băinino Wapur bai so veil amga Jesuno fawakela Somya so mogu ami sakcha ke Somya cha moga nami borcha katir Ani विशेष रीतीने सोम्या के ऐकूनच्या खातीर ह्या सांजेच्या वेळार हांगासर आमी सांगाता जमल्या आमचे सर्वस्व सोम्याक आमी समर्पण करया आमचे कस्त आमची पिडा शिडा आमची बेजाराई आमचे मुखले योजना ते सकड आमी सोम्याक समर्पण करया वो थोडो वेळ आमी सोम्याक अर्गां दिवच्यांत आराधन करच्यांत स्तुती करच्यांत आमी करसुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया अर्गां तुका सोम्यान जेजू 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 आराधन तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान आराधन तुका सोम्यान जेजू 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 स्तुती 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 तुका सोम्यान जेजू वंदन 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 तुका सोम्यान जेजू वंदन
वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 सर्गींच्या बाप्पा घाल तुझ्या आशिर्वादांचेर वो थोडो वेळ आमी तुजे सांगता करसूंक तुजे मुखार आमी हांगासर आसा आमकां आपोड जेजू आमकां तुज्या सक्तीन भर आमकां तुज्या कृपेन भर दयकन बसात आज परत जेजून म्हाका आनी तुमकां हो एक अवकाश दिला जेजून आज आपयला आनी आमी तो ताळो आयकलो आनी हांगासर आयल्या परत लक्षिल्ल्यान सोम्याक देखच्या खातीर आमच्या जिवितांत जायते अर्गां बेसांवां सोम्यान आमकां दिल्यांत त्या सगळ्या बेसांवा खातीर आमी देवाक सोम्याक अर्गां दिवया तुमची जबाब अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू आयचो दीस तुवें पळोवंक फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आयच्या दिसा तुवें आमकां आशिर्वादांनी भरलेल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आयच्या दिसा आमकां दिसपडटे खाण पिवान आमकां तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू कालच्या राती बरी न्हीद तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आयच्या दिसा सर्व अवघड विघ्नांतले तुवें आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आमच्या कुटुंबा मुखांत तूं सदांच मोग करताय देखून अर्गां तुका सोम्या जेजू ह्या देव मंदिरा मुखांत सदांच तुजो मोग विविध रितींनी आमकां मेळटा देखून अर्गां तुका सोम्या जेजू तुजो मोग आमकां लक्षिल्ल्यान दिवच्या आमच्या याजकां खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू हांगासर सेवा दिवच्या हेर रितींनी आदार दिवच्या धार्मीक भाव भयणी खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आमकां सदांच गरजेक पावच्या आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आयच्या दिसा विशेष रितीन मोरयेक आमची माय करून तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू फातिमा मायेची परब आमी संभ्रमत आसतना त्या परबे मारिफात जायत्या जाणांक बरें केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू मोरयेक आमची तुवें आवय करून दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आमच्या वाटांनी आमच्या पयनार आमकां सदांच तुवें राखल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू तुज्या उतरा मुखांत सदांच तूं आमकां पोसताय देखून अर्गां तुका सोम्या जेजू आमकां बरें करतल्या पासत अर्गां तुका सोम्या जेजू आमकां पंतावन दिल्ल्या पासत अर्गां तुका सोम्या जेजू आमच्या गरजांक पावुल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू वय मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजून आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत आमकां आपडला आमकां विविध रितींनी सांगात दिला आदार दिला सोम्याचो तो मोग आमी अनुभव करया एका गिता मारिफात सोम्याची आमी स्तुती करया अर्गां आमी दिवया अर्गां दितालो तुका अर्गां दितालो सगळी म्हजी जिणी तुका अर्गां दितालो म्हणलें गीत आमी उबी रावन गायन करया उबी रावन आमी सोम्याक अर्गां दिवया अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तनसो मसोराय म्हाका साय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो
तुझ्या हाताक धरून मुझे मेट काढतलो तुझे नाम सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुझ्या हाताक धरून मुझे मेट काढतलो तुझे नाम सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो अब्बा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हर एक म्हज्या गरजांक तुज्या पांयांक पडटलो उपकार मेळटास तुका हांव अर्गां दितलो हर एक म्हज्या गरजांक तुज्या पांयांक पडटलो उपकार मेळटास तुका हांव अर्गां दितलो पातकांत हांव पडटना जेसू म्हणून रडटलो पातकांत हांव पडटना जेसू म्हणून रडटलो पातकी जिणी सांडूंक तुजो आधार मागतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो Alleluia आमेन Alleluia Alleluia आमेन Alleluia Alleluia आमेन Alleluia Alleluia आमेन Alleluia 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 अर्गां तुका सम्या गुलाब तुका सम्या महिमा तुका सम्या स्तुति तुका सम्या आराधना तुका सम्या अर्गां सम्या महिमा तुका सम्या Alleluia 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 अर्गां जिसू गुलाब जिसू महिमा जिसू स्तुति तुका जिसू Alleluia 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 praise you Jesus thank you Jesus Alleluia Alleluia देवाचें उतर हेचेर आमकां कितें संदेश दिता ते आमी आयकूंक तयार जावया पवित्र आत्म्याची सगत आमी मागया पवित्र आत्म्या आमचे देवून ये आमची मोत उजवाडाय हेच्या दिसा त्या उतरा मारिफात कितें संदेश तूं दिवंक आशेताय तो संदेश तूं आमकां दी जुवांचो वांजेल अध्याय 10 वळू 22 इवाळाचो काळ तो जेरुसलेमान देवाळाच्या समर्पणाची परब चलतली जेजू देवळांत सलमांचे सौख्येंत पासायो मारीत आसतना जुदेव ताजे भोंवतणी वेडो घालन ताजे लागीं विचारी लागले केदोळ पर्यान तूं आमकां अशेंच दुबावार दवरताय तूं क्रिस्त वय जाल्यार आमकां स्पश्ट सांगून सोड जेजून तांकां जाप दिली हांवें हाज्या आदींच तुमकां सांगलां पूण तुमी सत मानिनात म्हज्या बापाच्या नांवान हांव करता ती कामां म्हज्या विशांत साक्ष दितात तरी पूण तुमी सत मानिनात कारण तुमी म्हजे बोकरे न्हय म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात हांव तांकां सासणीक जिवी दिता आनी ते केदींच नास जावचे नात म्हज्या हातांतले तांकां वोण कारूंक कोणा वरवीं जावचें ना तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्रांप्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां वोण व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना हांव आनी बाप एकच
देवाचे उतर ये वाकणी तुका क्रिस्ता. दयकन बसात. येजू ख्रिस्त थंय मोगाच्या भुरग्यानो, युवा जनानो, बाबा भयणीनो, एक फावटी एका इंटरव्यूक सबार युवाक युवाती एका सालांत जमल्ले आनी ते तांच्या इतल्याकच उलोवनचार मग्न जाल्ले. आनी अशें आसता आसतना भितरल्या इंटरव्यूच्या कुडात तावन एक हळू ताळ्यान अशें सांगता, कोणाक म्हजो ताळो आयकता ते भितर येयात. आनी अशें ते उलोवन गम्मत करनासता आसतना एकलो भितर येता आनी भायर भितर थावन त्या रुमांत थावन भायर येवन म्हणटा, इंटरव्यू जालें आनी वो सिलेक्ट जाला. सगळ्यांक शॉक जाता, एका रितीचो शॉक जाता, कित्याक इंटरव्यू कोणें आपोवना, पूण ह्या मनशाक कशें तांणी सिलेक्ट केलें विसवून केलें गी म्हणून. ताका भितर आसलो ते इंटरव्यूत रुमांत आसलेले म्हणटात, आमी एका ल्हानसो मायक घाल्लो आनी तांतूं हळू ताळ्यान आमी म्हणटाले, हांव कोणाक हो ताळो आयकता ते भितर येयात. आनी कोणी भितर येवनात, केवल एकलो मात्र भितर आयलो आनी ताका काम मेळ्ळें. मोगाच्या भावा भयणीनो, एक ल्हानशें गडीत पूण हातूंत जायतीं लिसांवां आसात. आज आमी आवाजाच्या संवसारांत जियोवन आसा. आवाज हर एक कडेन आवाज, घरांत आवाज, कार्यांत आवाज आनी गेल्ल्या कडेन आवाज. आनी ह्या आवाजाच्या संवसारांत सबार फावटी आमकां आयकना. पळया, तुमच्या घरांत थोडे फावटी तुमी उलयता आसतना आवय बापायनी भुरग्यांक आयकता गी. ह्या भुरग्यांनी थोडे फावटी उलयता आसतना या विसरता आसतना वडिलांक आयकता गी. सबार फावटी आमी आयकूंक सुकता. आयच्या वांजेलांत पळया, भोव सोबीत घडीत थंयसर जेजू सांगता, एक संगती थंयसर सांगल्यात, थंयसर कितेंच तांकां बरेंपण करूंक जावना. कित्याक ते म्हणटा, तुमी म्हजे बोकरे न्ही, म्हजो ताळो आयकनात. कित्याक म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. आनी पळय उपरांत पळया, थंयसर भोव सोबीत उतरां आसात. बापाच्या हातांत थावन तांकां व्होन व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. आज समस्ये खंयच्यान येतात? आमी आयकनातल्या वरवीं येतात. आज भुरगीं वायट वाटेक येतात जाल्यार ती भुरगीं आवय बापायचें या वडिलाचें उतर आयकनात. आज कुटुंबांत एका रितीचें समाधान ना जाल्यार आयकोवची छाती ह्या सकत उणी जाल्यार जावंक पुरो, कित्याक एकामेका आयकोवंक नाका. आनी सबार फावटी आमी पळयता ह्या आयकनातलेल्या वरवीं आज एक ना एका रितीचे वायट वाटेक बली जाल्यात. आज पळय परत जेजू म्हणटा, जेजूच्या हातांत आसलेले कोणूच म्हज्या बापाच्या हातांत हांव तांकां व्होन व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. त्या खातीर आज आमी उडास दवरी जाय. सोम्याचो ताळो आमकां आयकता गी. ह्या राटावळीच्या संवसारांत, ह्या आवाजाच्या संवसारांत म्हज्या सोम्याचो ताळो म्हाका आयकता जाल्यार हांव आनी तुमी बागी जावन आसा. धर आयकना जाल्यार आस्तावन प्रयत्न करया. कशें सोम्याचो ताळो आयकुंचें? पयलें प्रयत्न आमच्या भुरग्यांक, युवा जनांक इगर्जेक आपोवन हाडचें. कित्याक तो ताळो खंडी जावन घरांत आयकता जावंक पुरो, पूण हांगासर आमी सामुदायीक रितीन आमच्या सोम्याक आराधन स्तुती करता आसतना, मागणें करता आसतना, मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना तो ताळो बोळादीक रितीन आमकां आयकूंक सादी आसा. देवाचें उतर मोडटना झरमाव जावंक पुरो हर एक संगती हांगा जावच्या त्या देवसाचें कार्य मुखांत तो देवाचो ताळो आमकां आयकता. त्या खातीर पयलें काम आमच्या भुरग्यांक, युवा जनांक सोम्या सरशीं आपोवन हाडया. खंडी जावन पयले कस जावंक पुरो, कित्याक आयकना म्हणून आमी दुर्सोताव, पूण मागया आनी तांकांय सोम्या सरशीं आपोवन हाडया.
दुसऱ्यानं तो ताळो कसो आयकोनसो आमी कान उक्तें करणं तोंड उक्तें करणं आमी पार्टिसिपेट करता आसतना मिसांत ह्या मागण्यांत वांटेली घेता आसतना वांटेली जाता आसतना सोम्याचो ताळो आमकां आयकता आनी तिसऱ्यान सोम्याचेर विश्वास दवरया भावार्थान आमी मुखार सरता आसतना तो सोम्याचो ताळो आयकता आज एका थोड्या युवा जनाडे हांव उलोवन आसलो आनी भोव सोबीत रितीन कशें तांच्या जिवितांत तो सोम्याचो ताळो तांकां उपकाराक पडलो आनी वायट सक्तेतावन वायट संगतीतावन भायर येवंक आदार जालो गी म्हणल्या विशयांत ते सांगून आसले तर आज म्हाका आनी तुमकां तो ताळो आयकता गी सोम्याचो ताळो आयकना जाल्यार आमची काळजां आमी दांपल्यान जावंक पुरो म्हाका गरज ना आयकोचो ताळो म्हणून आमी दांपल्यान जावंक पुरो या आमी कोणाकच गन्य करीन हांव जावंक पुरो त्या खातीर उडास दवरया आमची दांपुल्लीं काळजाची बागलां आमी उक्तें करया आनी तो वळ आमकां खंडीत जावन तो ताळो आयकोंक सादी जाता देवाचो उतर आटापसो वो बूक आमचे लागीं आसा खंडी जावन जायते बोटी वो बूक बारी सोबीत रितीन शाबीत रितीन आसता कोणूच आपडिनात पूण तशें जावचें नाका कित्याक तूं थंयच दवरल्यार कितें उतरां आसात कितें जेजू आमचे लागीं उलोवंक आशेता तें आमकां आयकोवचें ना त्या खातीर आमचो बायबल उक्तें करून आमी वाचूंक सुरू करया सोम्याचो ताळो आयकोवया आज सोम्याचो ताळो आयकोवची भोव गरज आसा आमी पळयता हांव झुजाची मोडां सगल्यांनी आसात हर एक कडेन राग मोसोर द्वेश कित्या खातीर स्वार्था खातीर जर आमी सोम्याचो तो ताळो आयकता जाल्यार खंडी जावन हर एक उतर सांगता एकामेकाचो मोग करा एकामेकाक बक्षिया एकामेकाक मानान लेखा एकामेकाक गौरव दिया तर कित्याक आज म्हाका आनी तुका गौरव दिवंक जायना कित्याक आज म्हाका आनी तुका एकामेकाक बोगसूंक सादी जायना तर सोम्याचो आदार आमी मागया सोम्याचो ताळो म्हाका आनी तुमकां खंडीत जावन तो आयकतालो एक दीस एक भाव मस्त वायट संवयेक बली जाल्लो ताच्या उपरांत तो भायर आयिल्ल्या उपरांत तो म्हणटा हांव एका मिसार शर्माव आयकत आसतना त्या शर्मावांतलीं उतरां म्हाका ज्या काळजाक मारलेल्या बरी जालीं आनी तो वळ हांव एक निर्धार घेतलो म्हजें जिवीत हांव बदलतलो आनी आज तो ताज्या कुटुंबा भुरग्यां सांगता भोव सोबीत रितीन जिवन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमचें कुटुंब कशें आसा तुमकां कळीत आसा आज तुमच्या कुटुंबांत कितें समस्या आसात कितें उणेपण आसा तें तुमकां कळीत आसा पळया तुमच्या कुटुंबांत सोम्याचो ताळो आयकता गे या केवल आवाज मात्र आयकता जर ताळो आयकना जाल्यार आस्तावन तो ताळो आयकोंक प्रयत्न करा सांगता मागण्याक येता आसतना एकामेकाक बक्षीत आसतना एकामेकाक गरजे पावता आसतना एकामेकाक कुमो करता आसतना सोम्याचो ताळो आमकां आयकतालो तर आतां मौनपणी आज आमकां विशेश रितीन सोमी कितें सांगूंक आशेता तें आमी आयकोवया म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात म्हज्या बापाच्या हातांत आसलेलो कोणाकच वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना तर आज आमी आमचें कुटुंब आमची भुरगीं आमच्या युवा जनाक सोम्याक समर्पण करया सोम्याचो ताळो आमी आयकोवया दोळे आमचे दंपया सोम्याच्या ताळ्याचेर गुमान दवरया म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता माता
ಆಲಿಸುವೆ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ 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 ಆಲಿಸುವೆ ನೀನೇ ಸತ್ಯ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಜ್ಯೋತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಸತ್ಯ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಜ್ಯೋತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ವಾಕ್ಯ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಮಾರ್ಗ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ಉಲಯಿಸುಮಿಯ ಉಲಯಿಸುಮಿಯ ತೂಕ ಆಯ್ಕತಾ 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 मोगाचेनो वता थोडो वेळ आमी सोम्याक समर्पण करच्यांत करसुया साध्य जाता जाल्यार दिमेगालात विशेष वेळ सोम्याचो आधार मागचो सोम्याक आमी समर्पण करचो सोम्याक आमी आयकोवचो सोम्याची कृपा आमचेर वचचो वेळ जावन आसा जुवांचो वांजेल अध्याय 8-12 वळ म्हणटा हांव संवसारचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत आसचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो आज आमच्या कुटुंबांत काळोख आसतलो कितें आसा वायट संवय वायट सत्यो वायट करण्यो राग द्वेष मोसोर हगे स्वार्थ मोगेच्यानो इन सर्व आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आसा जाल्यार
सोम्याक आज समर्पण करात. सोम्याचो थाळो म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांत सोलसोना, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. ह्या घडये विशेष रितीन बंदड म्हणून कितें बगता, कितें अंधकार म्हणून बगता, काळोख म्हणून बगता, वायट म्हणून बगता, ते सर्व सोम्याक समर्पण करात. उलय सोम्या, आयकता साकर तुजो. सर्वेस्पर आपले परजेक सोणसोना, आपल्या दायजांत तो सांसोना. कीर्तन 9:4 वोळ 14. सर्वेस्पर आपले परजेक सोडसोना. ह्या घडये मोगाच्या बाबा भयणीनो, घरांत कस्त आसात जाल्यार, निरासपण आसा जाल्यार, दुबळीकाय आसा जाल्यार, ह्या बेजाराय आसा जाल्यार, ह्या घडये सोम्याक समर्पण करात. सर्वेस्पर आपले परजेक सोडसोना, आपल्या दायजाक तो सांगसोना. खंडी जावनूय उतलां आमकां कुमो करतात. सोम्याचेर अखंड पातयेनी दवरूंक ह्या घडये आमचे निरासपण, आमचे उणेपण, आमची बेजाराई सोम्याक समर्पण करया आनी म्हणया सोम्या, उलय सोम्या, हांव आयकता. उलय सोम्या, हांव आयकता. गादीच्या पुस्तकांत अध्याय 3 वोळ 5. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुद्वंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोदू आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. आज आमी हुशार बुद्वंत म्हणल्यार गर्वान आमी आसावन जाल्यार उडास करया. समाज तांच्या बुद्वंतकाये वरवीं, गर्वाक सांपडलेल्या वरवीं धरणीक शेवटल्यात. त्या खातीर बुद्वंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर म्हणलो ताळो आज आमकां आयकोन आसा. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरया. आमी आंगारी जावचे नाका. आमकां शिकाप मेळ्ळा, ह्या पदवी आसा, पयशे आसात, आस्त बदीक आसा म्हणले त्या अहंकारान जियोवचे नाका. बदलाक खालतेपणान सोम्याचेर विश्वासी दवर रावून आमी पातयेनी दवरया. त्या घडये विशेष रितीन तुमच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक सोम्याक समर्पण करात. म्हाका सकट गोत्ता म्हणल्या त्या गर्वान देव नाका, मागणे नाका, रजा नाका म्हणले दुस्पडून आसच्या बाबा भयणी पासत, भुरग्यां पासत, युवाजनां पासत विशेष रितीन आमी मागया. उलय सोम्या, आयकता साकर. उलय सोम्या, आयकता साकर. कीर्तन 140:5 वोळ 18 म्हणटा, आपणाक उलो मारतेल्या समेस्तान काळजातावन ताका उलो मारतेल्यान सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. ह्या घडये पावर्तान सोम्याक आमी उलो मारया. आमच्या जिविताचेर सोम्या तूं ये, आमकां आपड, आशिर्वादीत कर, बोल दी, धैर्य दी. आमच्या कितें मुखामळ घाला, मुखावट घाला, मास्क घाला, ताजे तोंड भायर येवंक आदार दी जेजू. आमकांच सोम्याक आमी समर्पण करया. उलय सोम्या, हांव आयकतां. उलय सोम्या, हांव आयकता. एफेस घरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 30:7 वोळ 14. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातेल्यात, आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो
तेन्ना हांव सर्वेस्पोर उलयला हांवें हें केलां म्हणून तुमकां कळीत जातलें. ह्या घडये आमच्या देसांवा खातीर मागया, फिरगेच्या गरजां खातीर मागया, विगाराच्या बऱ्या भलायके पासून मागया, ह्या जागां पासून मागया, धार्मिका पासून मागया, आमकां गुमो करतल्यां पासून मागया, गवळी परिशद आसा सरसान्या पासून मागया, वाड्याचे गुरकार आसात, प्रतिनिधी आसात, संघ संस्थे आसात, ताजे मुखेली आनी सांडे आसात, तांचे पासून मागया. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवान जातल्यात. जर आमचे थंय जिवान पडनासो तो बरवसो ना, निराशेंत आसा हांव, काले घडचे म्हणून कळीत ना, ह्या घडये विशेश रितीन सोम्याक समर्पण करात. उलयत सोम्या हांव आयकता, उलयत सोम्या हांव आयकता. इजाया प्रभुचो ग्रंथ अदे 40:20-9 म्हणटा, थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो गटाय दिता. ह्या घडये तुमच्या घरांत पिडेस्त आसा जाल्यार, बोळ नासतना आसा जाल्यार, तोकोन आसलेल्या पासून विशेष रितीन आमी मागया. जेजू तांकां आपड, तांकां सकत दी. मोदनाच्या तनीर आसलेल्या पासून आमी विशेष रितीन मागता, तांकां तूं आधार दी. कसतल्या पासून आमी मागता, तांकां तूं तुजो सांगात दी. जेजू तांकां आपड, तांकां आपड. जेजू तुजी सकत तांचे थंय वळय. उलय सोम्या हांव आयकता, उलय सोम्या हांव आयकता. कीर्तन 30:1-20-4 म्हणटा, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. धैर्य घेया आनी थीर रावा. जेजू आमच्या सांगाता राव, आमकां आधार दी. झुजाच आमच्या गांवांक पासून आमी मागता, तांच्या स्वार्था खातीर झगडे करनासतना शांती स्थापन जावंक आधार दी. आमकां एकनायका रितीर बेनिसता जेजू, पूण आज तुवें धैर्य दिलाय. थीर रावा, धैर्य घेया. वय म्हज्या बाबा भयणीनो, धैर्यान आमी मुखार सरया, भगवान आमचो प्रगट करया. आमच्या गरजां खातीर मागया. ह्या दिसांनी परिक्षा आसा, जायत्या येवजणांक भुरग्यांक तांचे पासून मागया. फिरगेच्या मुखल्या योजना पासून मागया, फिरगेच्या मुखल्या कार्यां पासून मागया. कोणे मागोवंक सांगलां गी तांचो उडास काडया. कोण आमचे कडेन रागान आसा गी तांचे पासून मागया. सोम्याचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. Sakramenta Susang naman turuya Purvira tarupa botla Novioriti adaya Salvon mecha askatvisvya Bavarta cimo Să-se bapa Tășești puta Ula s-a stutiza Pot fi mai masă stasă E ca starea hărsita Tu că dogai ce spirita Sama sami narta. Amen. Prartuya ही देवावेचे सक्रमेंता काल तुझ्या कसाचा उगडास तू आमकां सोडलाय. तुझे सडवणीचो फळ सदां समजे ते आमी बगीत सरको.
तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्त्याराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन. Gesù navi ucapan kelia Sant'Antoni voltia bukta Deus artacha nawan porta Orie pides bore sata Teriang sangling to permaita मगचनो सांतांतुनीच्या पांयांतळे मेंगसरसांव तशें मरिफा सर्गी बापान आमचेर उतरल्या सर उपकारां खातीर आमी अर्कां दिवया. जे आमी सांतांतुनी कडेन मागता तूं आमची मागणी सर्गी बापा भेटोवन त्या मरिफात आमकां ताची मजत दिता देखून आज ताका आमी अर्कां दिवया. आमचे उपकारी मनोभाव ताचे थंय दाखोवन ताका आमचो नमान पटोवन आमी सांगता म्हणया म्हज्या काळजांत तुका नमान हे सांतांतुनी हजार पटी तुका नमान तूं जावन सावित्र पलगण देव कृपेचें जेजू आनी तुजे थंय तुज्या सरेपीक बापा सान फ्रांसिस्को भोव घालतो आनी भोव जपाचो पूत जावन तूं बागी जावन आसाय. उगडास कर ह्या जपाच्या संता आपल्या गरजांक तूं कवळो मारल्या कोणाकच कुमोक आनी बुजवण तुवें कार करूंक नाय म्हूण उगडास कर. तूं कृपेन क्रिस्त आनी जेजू बाळकाचो महामोगोश्ट जाल्ल्या निमती ती पातीने थंय काण घेवन आनी म्हजे मागणे निर्फळ जावचें ना म्हूण खंडे जावन तुजो आदार हांव सोदतां. हे सांतांतुनी अजपाच्या संता गरजेवंताच्या आदारा म्हाका तुजी कुमोक जाय गरज आमच्यो गरजो आमचे ते सवां कितें आसात ते आतां सांतांतुनी मरिफा सर्गी बापाक भेटोवन दिवया. जे कोणी आमचे कडेन मागोवंक सांगला असो उडास आमी काडया. सर आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस तसो उडास काडया. आमच्या कुटुंबांत आसूं पुरो आमच्या वाड्यांत आसूं पुरो आमच्या फिरगजींत आसात प्रत्येक तरान कॅन्सर पिडे वरवीं चिकित्सा जोड नासच्या आमच्या भाव भयणी खातीर मागया. सर युवसना खातीर मागया. विद्यार्थी खातीर आमी मागया. परगांवदास आमच्या कुटुंबाच्या संद्या पासून आमी मागया. सैरीक सोदून आसचे खातीर आमी मागया. कुटुंबाच्या जिवितांत कश्ट नासच्या आमचे पासून आमी मागया. ह्या सर गरजांनी संतान बापाचे मजत मागोवन आमी सांगता म्हणया. देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका बुजय आनी त्या पातयेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी. उपकार म्हाका मेळटच तुज्या दुर्बळांच्या ग्रासाक कांयपणी काणीक दिता म्हणून तुका उतर दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे म्हाका आशिर्वाद दी. आमेन. येवत्या संता सांतांतुनी तुज्या मागण्या वरवीं मोड सूख आनी वरां देवचार आनी चड तरेची वचाची पिडा पयस करता म्हूण उडास कर. तुजे मरिपात पिडेक ताम भलायकी मेळटा. उसमळ दर्यो तण जातात. बांदे मनीच्यो सांखली तुटून पडटात. तोंडे उठून सरतात. खुर्डे पळयतात. केपे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडले वस्तू मेळटा.
ल्हान तुजे कडेन मागतात आनी मागलेंसर तांकां मेळटा तुजे वया पायग्रासना पयसतात आनी आमच्या सगळ्यांक तूं पावताय सरपातेनी तुजे दोर तुजी कुमोक आमी मागता इतला व्हडाशेन आमी मागता तेसर आमकां सोन दिव तुजी पदवी संवसारांत दाखय आमेन. Sant Antoni आमा पासत विनाती कर क्रिस्तच्या प्रार्थया सर्वेस्परा ससनाच्या देवा तुवें पद्वाच्या भगवंत आंतोनी कर्या बावर तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतान आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलो ताचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताजी मजत आमकां मेळ्ळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत आंतोनीच्या रिलीकाचो आशिर्वाद जोडूं आमची तकली बागोवया. Sang kling to for my dad. An liang bang liang